सिप्रू जेन्ना तुमी ZP आसा नावेलीचे अशें आयकलां की तुमी फाल्यां काँग्रेस जॉयन जाता म्हणून कितले सत आसा हें? जायतो तेंप जालो आमी पॉलिटिक्स जायत केलें पूण आमी एक इंडिपेंडंट आसले एक खंयचे पार्टीक आमी जॉयन जावंक ना. आतां एक जे काँग्रेस आमी बगले येयले की तूं जसो कम्युनिस्ट जाय आमकां काँग्रेसाक आनी हांवें चिंतलें की गोंयांत तरी सरकार जाता जाल्यार एक दोन पार्टीचो सरकार जाता, एक मोठी BJP आनी दुसरी काँग्रेस. सो आमी चिंतलें की एक काँग्रेसाक म्हजो सपोर्ट करपाक आनी जॉयन जावपाक. ओके, सद्याक तर BJPचें सरकार आसा, सो BJP कित्याक न्हू तर? ना, BJPचो सरकार बरें BJP सरकार पूण कितें आसता आमी जेन्ना इंडिपेंडंट आसता तेन्ना आमी इंडिपेंडंट आमकां जाय तशें आमी रावता आनी हांव एक वदान रावता तो दुसऱ्या वदान रावता आनी आमची आमी वाट करून घेता. सो हांवें चिंतिलां हे पार्ट्यांनी कोणाक ना, एकूच पार्टी काँग्रेस आनी काँग्रेसाक सपोर्ट करपाक आनी हांव लोकां कडेन मागता की लोकांनी हे दुसऱ्यो पार्टी येतात तांकां सरकार करपाक चान्स आसना. एक काँग्रेस ना तर एक BJP, सो आमी काँग्रेसाक वचून रावपाक जाय अशें म्हाका दिसता. ओके, आतां सद्याक फुडल्या वर्सा म्हणलें जाल्यार फूल इलेक्शनाचें म्हणलें जाता तें ZP जावं म्युनिसिपालिटी जावं असेंब्ली जावं. तूं आतां ZP आसा, तूं काँग्रेसान जॉयन जाता ZP चिंतून वो असेंब्ली चिंतून? ना हांवें इलेक्शनाक चिंतून जायना, हांव एक काँग्रेसाक सपोर्ट करपाक हे चिंतून हांव जॉयन जाता. हांव आनी ZP तिकेट काँग्रेस तिकेट दितले म्हूण हांव ते आशेन जायना पूण एक काँग्रेसाक सपोर्ट करपाक. ना पूण इच्छा आहा असेंब्लीक इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक? तिकेट तर दिली जाल्यार बसपाक म्हाका आहा इच्छा, तिकेट दिल्यार. ओके, सो पूण एक पाट कोणूय जॉयन जालो जाल्यार ती सदां इच्छा आसता बाबा टिकेट. सो नावेलीन तुमी फाल्यां समज जॉयन जाले सो तुमी एक प्रोबेबल कॅन्डिडेट म्हणूंक शकता तुमकां? ते सगळें तेंच्या हातीन आसा, काँग्रेसा हातीन. तेमी बरे कॅन्डिडेट तेमी सोदून काडपाक जाय. आमी आतां एक पाट काँग्रेस जाल म्हणून आमचें तें सजेशन आसतली की बरे काँग्रेसाचे कॅन्डिडेट बरे सोदून जे लोकांक मत पावता ते. कित्याक आतां हांव कितलीं वर्सां जालीं हांव ग्रास रूटसून येयलां वयर, कित्याक लोकांची काम करून येयलां आनी तेसले मनीस तरी इलेक्शनाक तर तिकेट दिता जाल्यार लोकूय तांकां मानून घेता. आनी म्हगेर एक सजेशन आसा की बरे तरी काँग्रेसान बरे तरी कॅन्डिडेट काडले जाल्यार लोक जरूर तांकां वोट मारतलो. आनी तुमकां समज एक कॅन्डिडेट म्हणून नावेली काडलो जाल्यार तुमी बसपाक रेडी आहा? तिकेट दिली जाल्यार बसपाक रेडी आहा आनी डिमांड ना. तिकेट तरी दिली जाल्यार बसपाक रेडी आहा. पूण तेंच मोतीन धरून तूं काँग्रेसान जॉयन जाता? ना, तें अशें न्हू, पूण आमी सेपरेट रावन जेन्ना आमी दुसऱ्याक चान्स दिलो परस आमी एक वदान रावन एक काँग्रेसाक सपोर्ट केल्यार बरें अशें म्हूण म्हगेली चिंतप जाला. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो जेन्ना सिप्रू ZP आसा काँग्रेसाक जॉयन जाता फाल्यां चर्चिल वो वेलेंका तेंचें कितें जातलें? बिकॉज वेलेंका नावेलीच्यानूय आसा. ना, तें आजून तें इलेक्शनाक जायत दिसा तर टायम येता तेन्ना मागीर पळोवपा मेळटा न्हू. आतां कोण जॉयन जाता कोण कितें जाता तिकेट मेळटली हे म्हाका खबर ना. पूण म्हगे कितें आहा म्हगेली इच्छा की हांव काँग्रेसाक सपोर्ट करतलो. पूण फाल्यां चर्चिल आसा, चर्चिलूय तुजो एक फ्रेंड कसो न्हू, कित्याक चर्चिल सदांच म्हणटा आपणें चेडूं नावेली आसतलें मागीर तेन्ना कितें? ना, पूण आमची कितें आहा आतां सद्या कितें आहा आतां पयर MP इलेक्शनाक पयलां लोकांनी एक डिसिजन घेतलां की काँग्रेस पार्टी आमी केल्लो काँग्रेसाक सपोर्ट, कित्याक आमी MP इलेक्शनाक सपोर्ट केल्लो काँग्रेस. आतां कोण बसतले कोण घेतले ते मागीर टायम येता तेका मागीर चोवपाचें. पूण फाल्यां तुमी काँग्रेस आतां काँग्रेस वर्कर जातले, काँग्रेस लिडर जातले. काँग्रेस कोण आहा चर्चिल आपणागे चेडवा बसयलो जाल्यार काँग्रेस कॅन्डिडेट आहा ते करपा पडटलो न्हू. सो दुसऱ्याक करचो ना तूं? ना, काँग्रेस कॅन्डिडेट आमची कितें जालां हांव सगळ्यांक मेळटलो आमी काँग्रेसाक सपोर्ट करुया म्हणून. ओके, आनी काँग्रेस कोण रावलो आमी तेच बरें. आनी एक विशय म्हणटा जेन्ना नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार BJPचो आमदार तर आतां सद्याक आसा पूण कितलेच कॅन्डिडेट आपूण आसा म्हणटा. सो नावेली ओवरऑल पळयत जाल्यार पॉलिटिकल सिट्युएशन कशें आसा सद्याक? आतां कितें जाल्लें तें एकल्याक दिसतालें की सगळ्यांक बसपाक एक दिसता पूण जे फाटल्यान इलेक्शनां पळय जालां तें तर पळयल्यार लोकूय नंबर डिसिजन घेयल्लें आहा. आतां आमी वचून लोकांक विचारता पूण लोकांनी डिसिजन घेतलें आहा हे गेलते पावटी जालां ते हे पावटी जावपाना.
तहें जावंक उपकारना म्हणून तूं काँग्रेसाक जॉयन हो, तें जावपाक जायना कित्याक गेले ते पावटी कितें जालें 8 जाण बसले 17,500 एक वदां पळय 5,000 एक वदां सो तेका लागून आमी डिसिजन केलां मुगेले सगळे जे सपोर्टर आहाय तांकां मेळ्ळा तेमी म्हाका सांगिल्लें की ती चिंतिल्लें तें बरें चिंतिलां सो आमी ती सगळीं एक वदां रावतलीं. आतां जानेवारीन ZP आसतलें सो ZP तुमी कॉन्टेस्ट करतले ओर ना आतां ZP कॉन्टेस्ट करपाक ते आतां कितें जाता तेजेर आहा रिजर्वेशन जातलें रिजर्वेशन जाल्यार ना जाल्यार आमी आहाय रिजर्वेशन कॅश ती गेलो कोण जाल्यार काँग्रेस कॅन्डिडेट आसतलो काँग्रेस कॅन्डिडेट आसतलो तूं आसतलो काँग्रेस कॅन्डिडेट आमी काँग्रेसा भायर आसतले सो तूं ZPकूय मेळ्ळ्या ZPक बसतलो असेंब्लीकूय मेळ्ळ्या असेंब्लीकूय बसतलो तशें आसा. ओके वॉट अबावट अदर्स कितें म्हणटा पळय तो हें हिंगा सद्याचे डेवलपमेंट म्हणत जाल्यार ZP बा कशें आसा. आमी ZP डेवलपमेंट आमच्या लोकांक दाखोवपाक जाता आमी कितें केलां आनी ZP खरेंच ZPचेर कामां जातात जी बारीक बारीक कामां MLA करपाक जायना कोणें करपाक जायना ती कामां ZPचेर घेवपाक बेस्ट कित्याक ZPचेर खंयचें काम घेतलो जाल्यार रोखडें जाता. बारीक दुमून काम कोणाचें आसता आमी जायतीं कामां केल्या ZPचेर हांव 15 वर्सां जालीं ZPचेर आनी हांवें खूब काम केलां आनी लोक एप्रिशिएट जाता की हीं कामां ZPचेर बरीं बरीं काम जातात. नावेलीन वाय यू ओली थॉट आतां कितलोच पॉलिटिकल पार्टी आसा वाय ओली काँग्रेस इट जस्ट बिकॉज काँग्रेसाक फुटावंक पडना म्हणून कितल्यो पार्टी आशिल्ली म्हणून जायना पूण तुका खबर आसतली जेन्ना गव्हर्मेंट तेन्ना जाता तेन्ना एक BJP जाता नाजाल्यार एक काँग्रेस जाता. तुजें तेंच चिंतप सो खंयच्या एका पार्टीक BJP ना जाल्यार काँग्रेस आतां ताका लागून तुवें डिसायड एक काँग्रेसाक सपोर्ट करपाक जाय म्हणून एक चिंतिलां. सो ओके वॉट वील बी युअर मेसेज टू युअर नावेली वोटर्स. नावेली वोटर्साक हांव जायत जाणां मेळ्ळां की नावेलीच्या लोकांक म्हणजे एक मेसेज आसा की जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना सगळ्यांनी एक वदान रावपाक जाय. तेच भाशेन गोंयच्या लोकांक एका मेसेज दिवपाक सोदता की फाटल्यान कितें जालें तें जालें आमी एक वदान रावपाक जाय आनी एक पार्टीक सपोर्ट करपाक जायो आनी जेन्ना आमी आमच्या वाटेक वतात तेन्ना BJP चान्स पडटा. सो एक पार्टी जेन्ना आतां सावथ गोवाक MP इलेक्शन जालें सगळीं काँग्रेसाक रावलीं तेश कोन्न आख्खे गोंयांत काँग्रेसाक रावचें आनी सगळ्यांनी एकवट जावन सपोर्ट करचो. तो एक काँग्रेसाचे दाग आसा की काँग्रेसान येता टिकेट घेता जिखता आनी उडक्यो मारता म्हणून हांव उडक्यो रिएक्ट ऑन दॅट ना कितें आसता ती काँग्रेसा मिस्टेक आसना. जेन्ना एक मनीस उडी मारून दुसऱ्या सायडीन वयता तेन्ना सगळ्या लोकां हाती आसता. हें तरी पयले लोक जेन्ना उडी मारून वयता तांकां लोकांक नेक्स्ट वोटींग करपाक नाका लोकांक गमता पयलें तो उडी मारता तांकां अनकळे करता देखून ते उडी मारतात. आतां ते दुसऱ्या वदान उडी मारली जाल्यार लोक थिंगाय शिकयनाका तें मन जावपाक जाय. एक पाट मनशान तर उडी मारली ताका आमकां इलेक्ट करूंक जायना. पूण फाल्यां हे लोक तुका विचारतलो न्हू बाबा तूंय उडी मारतलो ना फाल्यां तूंय कितें जिखलो बाबा जाल्यार सो तुजो आन्सर कितें आसतलो. सगळे प्रॉमीस दिता सगळे करता पूण मागीर काय जाता ना. पूण थोडे मनीस आहाय जायते आहाय प्रॉमीस दिलो मानताय आमी आजून आमचें नांव कितें केन्ना केलें ना आनी हांव नांव दोन वतलें बिकॉज सगळ्या कडेन भोंवता आसतना हो एक क्वेश्चन येतालोच तुमच्या कडेन हाव वाय शूड आय ट्रस्ट यू. ते लोकांनी मुखार दवरून फ्युचराक दवरून जे लोकांक वोट मारले तेमी एक लोकांचेर विश्वास दवरून ते रावपाक जाय. तेन्ना वचप बरें न्हू. सो तुमच्या बरोबर आनी कोण कोण जॉयन जातले फाल्यां. आमचे जायते सरपंच जाताय एक्स सरपंच जाताय आमचे 5 डेप्युटी सरपंच जायते जाण मुखार सरले. सो नावेली फॉर 27 काँग्रेस येतलो म्हणटा तूं. सगळे एक वर रावले शुअर. थँक्यू.